सेवा सुशासन गरीब कल्याण एक कार्यक्रमाक माननीय मुख्यमंत्री गोय राज्याचे डॉ प्रमोद सावंत येवपाचे आशिल्ले म्हणून ओबीसी एसटी एससी विषय घे हांव गेली 5 वर्सां घेवन सगळ्या मिनिस्टरांक आनी आमदारांक आनी सीएमाक मेळटा ती अर्जंट एक आमची फायल 100 पॉइंट रोस्टर बेस्ड रिजर्वेशन टू ओबीसी एसटी एससी जो 70 ते 75% कम्युनिटी गोयान आसा तांकां ऑल इंडिया कोटा रोस्टर बेस्ड रिजर्वेशन मेळटा 70 सिटांक आणि स्टेट भायले भुरगे येवन ओबीसी एसटी एससीचे आणि आमच्या भुरगे ऑल इंडिया कोर्टा हांगा रिजर्वेशन घेतात। सरकारानय असेंब्लीन रिप्लाय दिल्लो आसा की ऑल इंडिया कोर्टा ते 100 पॉइंट रोस्टर बेस्ड रिजर्वेशन दितात आणि क्लिनिकल सीट जे आसात रेडिओलॉजी गायनेकोलॉजी न्यूरोलॉजी हार्ट स्पेशालिस्ट स्किन हे जे सगळे पोस्ट आहा ते रिजर्वेशन ऑल इंडिया कोर्टा दितात। हांगा डबल स्टँडर्ड जाता की गोंयची जे कोटा आहा 70 सिटांचो तितून 40 जे क्लिनिकल सीट आहा ते जनरल मेरिटाक दवरल्या। एक्चुअली तितून ओबीसी एसटी एससी जर दिले जाय जाल्यार 9 भुरगे ओबीसी एसटी 9 भुरगे ओबीसीचे आणि 4 भुरगे एसटीचे गायनेक जातले रेडिओलॉजिस्ट जातले ऑर्थोपेडिक जातले सर्जन जातले डर्मॅटॉलॉजिस्ट जातले आणि हो जो समाज जे आता सेवा गरीब कल्याण मी म्हणतात हे गरीबाचे उत्थान जावंक शकतले म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्याकडे मागले जी फायल 7 एप्रिल 2025 माननीय मुख्यमंत्र्याकडे गेल्ली आसा हे 100 सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटा मिनिस्टरान धाडल्या हे गरीबाचे कल्याण करपाक ती फायल क्लियर करपाक लागून 2 महिने चड माननीय मुख्यमंत्र्याच्या ऑफिसान ती उरल्या ती क्लियर करपाक सांगपाक हांव येयल्लो। त्याच बरोबर गोंय राज्याचे 6 फाटी खासदार आशिल्ले जे ओबीसीचे नेता भंडारी समाजाचे नेता माझे गांवचे नेता माननीय सेंट्रल पावर मिनिस्टर बाब श्रीपाद नाईक तेकाय निवेदन दिले। निवेदनान ओबीसी एसटी एससी रोस्टर बेस्ड रिजर्वेशन आसाच हे माझे काम नाशिल्ले हे काम आशिल्ले कोणाचे ओबीसीच्या भंडारी समाजाचे जे लीडर गेल्या तो माननीय श्रीपाद नाईक जावं तो रवी नाईक जावं माजी मुख्यमंत्री सुभाष शिरोडकर निळकंठ हळर्णकर आमचो गोविंद गावडे सभापती तवडकर संकल्प आमोणकर प्रेमेंद्र शेठ आमचो अँटनी फ्रॉम कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी हे सगळे जे आमदार आसा मंत्री आसा हेणी हे लोकां भुरग्यांच्या खातीर तांकां शिक्षण मेळचें म्हणून ही फायल क्लियर करपाक जाय आशिल्ली। हे गेल्ली 2007 जायना गोंय सरकारान 23 नोटिफिकेशन इश्यू केला तरी सरकार ओबीसी एसटी एससी रिजर्वेशन अजून दिवंक सोदिना। 256 पीजी पोस्ट ओबीसीक नुकसान जाला 112 एसटीक जाला आणि 12 पोस्ट एससीक जाला 314 पोस्ट ग्रॅज्युएशनाचे पोस्ट हे आमचे माननीय लीडर जे विधानसभेन असेंब्लीन पार्लमेंटान गेले तेणी हेजेर तितले लक्ष दिले ना म्हणून ओबीसी एसटी एससी समाज फाटी उरलो।